जय श्रीराम. So hey guys, welcome back to my channel. Welcome back to a new vlog. पहले तो सबको जय श्री राम. So as you all can see, I don't know एंगल कशें आसा म्हाका खबर ना. फर्स्ट टायम असो केला, जुगाड केला फूल. कसो आसा एंगल आतां रिकॉर्ड प्रॉपरली जाता कितें जाता खबर ना. बट आमी पळोवया, बिकॉज वी लर्न न्यू थिंग्स एवरी डे. एवरी लिटल मिस्टेक इज अ ऑपॉर्च्युनिटी टू लर्न and improve the next time. So आता गरमी आसा, खतरनाक गरमी आसा. उबे रावल्ल्या कडेन घाम व्हांवता सामको. आनी आतां आमी वयता देवळान. मातसो देव कडक करया, बिकॉज ते इम्पॉर्टंट. एंड एज इट इज सॅटर्डे आमकां मातशें देवळान वचपाक पडटा. ओके, सो पयलीं म्हटल्यार आयचो प्लॅन आसा की पयलीं देवळान वयतले आमी. मागीर आनी एक बारीक काम आसा. आतां काम म्हटल्यार कितें काय म्हटल्यार ह्या हांवें नांवां मारिल्लीं. द यूट्यूब चॅनल नेम तें हांवें काडलां आतां सद्या. सो तें हांवें रातची एड्रायर घेतलो भयणीलो, गरम वारें मारलें आनी नांव काडलें. बिकॉज ऑफ हीट कॅमेरा केन्ना केन्ना बंद पडटा. सो दुसरें काम म्हटल्यार मातशें टेपिंग करया. आयज मुखालें नांव काडपाक जाय, तें नवें नांव मारपाक जाय. बिकॉज एज यू ऑल नो, फ्रॉम विभव प्रभू, जस्ट विभव प्रभू, नाव आय हॅव चेंज माय नेम, चॅनल नेम टू विभव प्रभू व्लॉग्स. सो पयलीं आमी ह्या देवळान, मागीर मुखारचो प्लॅन मागीर पळोवया. नंग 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 नंग. सो बॉयज, एक काम जालें. आतां तो आसा जाल्यार पळोवया. एक जालें तें चड करून वयता. तरी वील सी. इफ आसा जाल्यार बेस्ट, ना जाल्यार मागीर करपा पडटलें. आतां मायक कनेक्टेड आसा म्हाका खबर ना, बिकॉज एक लायट पॅकेटाची बंद जाल्या. आनी हांवें चॅक केलें आनी म्हाका गरमेन जीव कितें जावपाक लागलो. हे पळय गर्दी पळय मेळ्ळें, गरमी जाता आनी कित्याक गर्दी करता कळना. ये बॉय खंय वयता जात्रेक. वयता तितले वेळ, बायक रोलिंग आसता तितले वेळ, तेज्या भायर मात्र रावलो जालें मागीर उकडिस्तान चालू. उकडिस्तान हय, असली उकडटा मागीर गरमेन. आनी कितें जावपाक लागता जीव. पकलो घातलो हांवें. हय, फोगाल हांवें पळय जुगाड करून घेतला हांवें म्हणटिलो तो. आतां पळोवया कितलो उरता तो. एक बेश्टे अशे एल घेतले, थंय लायले. आतां चड करून मातसो तो असो घुंवडोवपाक पडटलो. आतां हांवें व्हिडिओ काडिल्लो, पळोवया मुखार कशें जाता तें. म्हटल्यार व्हिडिओ प्ले करता कितें कळटलें कसो व्हिडिओ रिकॉर्ड जालो तो, एंगल कशें आसा तें. तेका हांवें म्हणिल्लें मातशें बँड कर, बट तसो लावया म्हणपा लागलो, उरतलें म्हणपा लागलो. सो आतां पळोवया. ना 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 ना. पयलींचे काडटा नवे मारता आमी. आनी हें पळय म्हाजें हेल्मेट.
कुठला गेले इष्टा तुझे बॉईल सध्या नाव झाला लोगो खातीर उरले लोगो जाले घरा जावले गरमी आणि पळय थंय मारले सगळे बॉयज जालें आमचें नांव वयस वच चड भायर वच नांव ह्या सायडीन 1 मिनीट ह्या सायडीन सो गायज 1 मिनीट पावरफुल गरमी परत आता फूल म्हयनो हेच सांगतलो पावस येयसर सो आतां हे जालें आमचें आतां आमी वयता घरा पळोवया चड कांय नाशिल्लें विडियोन चड कांय अशें हें नाशिल्लें विडियोन जस्ट हांव देवळान गेलो आनी हें पळय टेपींग केल्या पळय तुमकां दिसतालें खबर ना बिकॉज एंगल हांवें पळोवना अजून दोनूय सायडीन टेपींग मारल्या सो यू कॅन प्लीज इफ यू लायक कितें हांव करता सद्या कोंकणी करता मातसो सद्या पळोवया कशें कितें चलता तें सो सबस्क्रायब करा हेज्या व्हडलें नांव मारलें पळय तुमकां खंय दिसता जाल्यार सबस्क्रायब करा ओके आतां पळोवया हे विडियोन आनी कितें एड करता जाल्यार बिकॉज चड शॉर्ट जातलो असो म्हाका दिसता हो विडियो सो लेट्स सी नाल्यार घालतलो हांव तूं हांव पावलो घरा कडेन सो गायज लायक आय वॉज सेयिंग पळोवया आनी कितें एड करता जाल्यार इन दीस विडियो बिकॉज नाल्यार चड शॉर्ट जातलो मातसो पळय प्रथमेशा कडेन उलोवपा रावलो गरमेन जीव कितें जालो वांगडात हें जावपा लागलें हां सो पळय कशें दिसता तें म्हाका सांगात आतां वयतलो घरा कडेन मातसो जेवतलो मागीर कामाक आसा ती करतलो सो ओके गायज लेट्स सी कसो एडीट करता कितें करता सो फॉर नाव थँक्स फॉर वॉचिंग आनी कितें अशें जाय सजेशन्स आसा तुमचे अशे विडियो कसले करपा जाय असो एक करपा जाय कितें करपा जाय जाल्यार यू ऑल कॅन कमेंट ऑर इन्स्टार म्हाका मेसेज करपाक शकता DM मेसेज कितें म्हणटा तें सो थँक्स फॉर वॉचिंग गायज देव तुमकां बरें करूं आनी म्हाकाय मातशें बरें करूं सो सी ऑल इन द नेक्स्ट व्लॉग गायज तेन्ना म्हटल्यार स्लो चलया सुशेगाद चलया एक्सिडंट खूब जाल्या स्लो चलया सांबाळून चलया एनी येस जय श्रीराम खूब